शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा आहा शिरसाट बिल्डिंगेच्या फुडल्यान युनियन फार्मासी आहा त्याच्या फुडल्यान हांगासर एक म्युन्सिपाल्टीचे हांगासर डंपिंग गार्बेज डंपिंग आनी थंयसून ते कलेक्ट करतात गार्बेज ती जागा आहा हांगा ही जागा इतली हांगा मॅस जाल्लेले आहा फाटल्या फावटी कितल्याच फावटी हांगा व्हिडिओ केल्लेले हांगासर ती सगळो जी आतां गार्बेज आसा सगळी अशी भायर उडयली आसतात आनी घाणी पडटा म्हणून हांगा जाला कितें हांगासर हे आतां तेंचो रूम आहा हो मातसो दाखय रूम हो आतां हांगा गार्बेज कलेक्टर रूम बांदलो हेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टीन भितर एक कोण तर एकलो मेल्लो भितर आहा आनी थोडो वास पडलेलो आहा आतां पुलिसांक फोन केल्लो आहा हांगासर आतां एडवोकेट महेश राणे आहा तशेंच हांगासले टॅक्सीवाले आहात हांगा जाला कितें हांगा इतली बुरशी एरिया जाल्लेली आहा फाटल्या फावटी हांगासर हांगा पेरेन हांगा भेलपुरीचे गाडे लागताले हांगा पेरेन सारके अशें सगळ्याक 8 काय 9 कितें भेलपुरी गाडे आसलेले खावपाचें आनी कितें कितें हांगा मेळटाले म्युन्सिपाल्टी चीफ ऑफिसर अमितेश शिरवयकर हेणी एक बरी कारवाई केली तेन्ना की सगळ्यांक हांगासून काडले हेणी इलिगल म्हणून मागीर तांकां फुडें जागा दिली आमच्या टेम्पो स्टँडाचेर थोड्या दिसांनी पळयताले हांगासर आतां 2 गाडी हाडलेले आहा चवट्यान 2 आहात एक पानकाराच्या फुडल्यान एक आमच्या बाटा शोरूम न्यू आहा तेच्या फुडल्यान हे आतां तुमी येल्लेले थंय फुडें इलिगल म्हणून परते तुमी म्युन्सिपाल्टीनूच तांकां ऑफिसर हाडले आनी हे जी हांगा घाण पडलेली ह्या घाणीन हांगा आतां भेलपुरी विकतात तेजेर कोण काय पळयना म्युन्सिपाल्टी पळयना हांगा इतली घाण आहा हे सगळे जे आतां लोक आहात सगळे सोरो पिवन बेबते हांगासर पडलेले असतात ह्या घाणीन ह्या आतां भितर कोण तरी एकलो आहा तो खलास जाल्लो आहा ताका आतां कोणी मारला काय कोणी हाडून उडयला आतां ते आतां पुलीस इन्क्वायरी जाल्या उपरांत कळटलें ही आतां म्हापशाची परिस्थिती सारकी गंभीर जाल्लेली आहा वयता थंयसर रस्त्याचे प्रॉब्लेम वयता थंयसर हे गार्बेजचे प्रॉब्लेम हांगा आतां म्हापसा पुलीस येयलेले आहा आमचो PI सर आहा म्हापसा तशीच आमची चेअरपर्सन येयलेली आहा PI अमर म्हापसा न्हू निखिल पालयेकर सर हांगासर आहा तशेंच चेअरपर्सन आहा मॅडम हे सेंटर आता शिफ्ट करचे पडटलें उलोवप जाला त्या प्लॅनिंग कितें आसा न्हू एक्चुअली ह्या पॉयंटाचेर आमी डिस्कशनूय केलां एंड वी आर गोइंग टू कन्वर्ट एंड फॉर ब्युटिफिकेशन इज द पायपलायन म्हाका दिसता 2 दिसां पयलीं आमी तेय केल्लें आसा की दॅट प्रोसेस इज गोईंग ऑन ऑफिशियली हय सो त्या हितून कितें जाता न्हू वीच हांवें पर्सनली पळयलां की एक 2-2 वरांनी सकाळीं काडटा कितें दिसांचो 4 फावटी तरी कलेक्शन आनी गार्बेज पॉयंट जाला मॅडम हे आतां हे सेंटर आहा तुमचे गार्बेज सेंटर मॅडम हे गार्बेज सेंटर आहा न्हू हे लोकांनी कचरो उडोवपाक काय म्युन्सिपाल्टीन कलेक्ट करून दवरपाक हांगासर हो कचरो लोकांचो हे भायले हाडून उडयतात ते भायले हाडून येता मेन जर आतां आमी हांगासर नोट केल्ले आसा हांगासर लोकल सुद्दां आसा तांकां आमी फायन सुद्दां मारलेलो आसा जे हाडून रेग्युलरली हांगा उडयतात प्रत्येकाचे एथीक एक प्रिंसिपल्स आसता न्हू जी आपली एरिया आसा थंय वयता सारको आमी बसता पळय थंय व्हांवो वयता हो सगळो गार्बेज सगळो तसो व्हांवून असो येता जाता न्हू कितलो पायलप जाले पावसाचे दीस आसा म्हणून तो वाडून येतलो न्हू तो अरे बाबा कचरे असले म्हणून ते जातले पयलो म्हणजे कचरो बंद जावंक पयला म्हणजे आमच्या लोकांनी पयलीं फुडाकार घेवंक जाय हांगासरले की बाबा हांगासर हे आतां जेन्ना आपल्या फुड्यान जर हो कचरो पडटा थोडे आपली दक्षताय घेवंक जाय कोण हाडणाराचेर तर बस दवरपाचे 24 तास प्रत्येक खंयचो एक वर्कर हांगासर तैनात दवरप डिफिकल्ट आसा म्हणून हांवें मदीं येवन सुद्दां अपील केल्लें जे कोणाचें आसा आनी हांगा आमी रेड हँड पळयल्ले आसा फायन घातलेले आसा टोटल सोपीट लिकेज 8 दीस जरी जातले कितें पडलें म्हाका माझ्या फुड्यान सुनील आहा सुपरवायझर म्हापसा म्युन्सिपाल्टी सुनील हे जे आतां गार्बेज सेंटर आहा न्हू हे आतां लोकांनी भायलो कचरो उडोवपाचो काय तुमचो कचरो भायलो कचरो चडसो थंय येता मॅक्झिमम भायलो कचरो येता चडसो हाडून लोक उडयता पळय भायलो कचरो एकटो ताका लागून केला काय ते तुमी कचरो एकटे करून हाडून दवरता ताका लागून केला कितें म्हणटा आतां तुमी आतां कचरो एकटे करून हाडून दवरता हांगासर हय आतां लोक भायलो उडयता तेजेर कितें तुमी एक्शन घेता तुमी हेजेर आमी फाटल्या दिसांनी ड्रायव्ह केलो तांकां फायनी मारताले अशें भायलो उडोवंक शकना हांगासर भायलो उडोवंक शकना
आमकां आतां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा, आमी इन्क्वेस्ट करतले आनी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडटले. पोस्टमॉर्टमान कितें कॉज ऑफ डेथ तेजेर पळया मागीर. आमचें व्हेरिफिकेशन चालूच आसा, कंटिन्युअसली चालू आहा म्हापसा एरियेन, म्हापसा सब डिविजन. हेजेर कितें म्हणटा, ही आतां जे गार्बेज कलेक्शन हांगासर आहा म्युन्सिपाल्टीचें, तितून आतां हो रूम आहा, रुमान कोण तर आतां एक पडलेलो आहा, मेल्लेलो आहा, तेजें कितें म्हणटा तूं? म्हापशा हे शुक्रारच्या बाजाराक लागून फामाद आनी हांगा जगांतले सगळे ट्युरिस्ट हांगा येता. आनी जर पयशीत जाल्यार हांगा एंट्रीकूच ही गार्बेज दवरल्या सेंटर. हे गार्बेज सेंटर खरें म्हणचें जाल्यार हें बंद जावंक जाय. आनी आतां हांगा डेली सांजचे आनी सकाळीं फातोडेचेर संक सुमार हांगा सूर मारपाक ते बसता सगळे जाण. आनी ती बायलां बियलां सगळीं बसता. तेतूनसुनूच हांगा आतां कितें कोण कितें हें जालां कांय समजना. आनी ताका लागून म्युन्सिपाल्टी कडेन म्हाजी पयली रिक्वेस्ट आसा की ही गार्बेज सेंटर जें आसा पळय हें हांगासलें काडून उडोवंक जाय, जेणे करून हांगासली दुर्गंधी सगळी बंद जातली. ह्या गार्बेज देखून हांगा 4-5 भेलपुरीचे गाड्या डेली बसता. आनी आतां 2 गाड्या आहा, पयलीं 5-6 आसले गाडये, आतां ते 2 गाड्या जाल्लेले आहा. ती म्युन्सिपाल्टी म्हाजी रिक्वेस्ट आहा ताबडतोब हांगासले गाडये शिफ्टींग जावंक जाय आनी ताबडतोब हें गार्बेज सेंटर हांगासलें उखलूंक जाय, जेणे करून हे सांजचे आनी सकाळचे हे घाटी जे हांगा बसता पळय ते हांगा सोरो मारता, एकामेकाचे झगडटात. परत हांगा 2 आतां हिजडे हांगा बसतात आनी तेंच्या वांगडा हांगा मस्ती बिस्ती सगळी जाता. तेतूनसून हें हाताबाई जावन हें कितें तरी हांगा घडलां हें दिसता. आनी ताका लागून म्हाजे सगळ्या नगरपालिके कडेन म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की हे गार्बेज सेंटर पयलीं हांगासलें कलेक्शन सेंटर आहा पळय हें बंद जावंक जाय, हांगासलें शिफ्टींग जावंक जाय, जेणे करून हांगा सगळें स्वच्छ उरतलें. हांगा फॉरेनर बी येता आनी पयलीं हे गार्बेज दिसाचे हांगा उंदीर भोंवताय पळय, ही परिस्थिती आहा. हांगा डेंगू बिंगू जर सगळो पसरात जाल्यार संबंद म्हापशाकारांक ही लागण लागतली आनी मागीर सगळे त्रास जातले. तेज्या पेक्षा आतांच ते कंट्रोल करूंक जाय. आनी हांगा आतां भितून जो कोण हे खावशाला ताका जर पळयत जाल्यार जवळ जवळ म्हाका दिसता सादारण 10-15 दीस जाले जावंक जाय. ताका पुलिसांक हांवें इन्फॉर्म केला, पुलिसांक खबर नासलेलें, हांवें फोन मारून पुलिसांक आपयलें, पुलीस हांगा येयल्लेले आहा. त्या नंतर कळटलें एक्झॅक्टली कशें कितें जालां पळय तें. हे आतां टॅक्सीवाले हांगा आसा ते बाबडे भाडें मारता, तांकां भाडी ना हांगा, ते घाणीन ते बाबडे हांगा धंदो करतात. तेंची परिस्थिती बिकट जाल्लेली आसा टॅक्सीवाल्या. आनी तांकां वास कितें येता म्हणून ते मातशें पळोवपाक गेले जाल्यार पळयत जाल्यार थंय तांकां तें पळोवपाक मेळ्ळें. आनी ताका लागून थंयसून मागीर ते तेंच्यांनी म्हाका कळयलो, हांवें मागीर पुलिशेक कळयलें आनी आतां पुलीस येयले आनी हर्स वॅन आतां आपयल्या तेंच्यांनी. तेज्या नंतरूच फुडली कारवाय जातली. आतां हे हांगा आतां इतले लोक आहात, आतां हे भायले तशें हे झोपडपट्टी गँग आहा तेजेर आजून पर्यंत कांय म्हापशान हें जायना. तेजेर आमच्या म्हणटा ते झोपडपट्टी आतां परती लागल्या. आतां बस स्टँडा फाटल्यान हें बरोबर आहा. आतां हें कितें आसा, म्हापसा हें शहर हें सार्वजनीक जाल्लेलें आहा. कोणूय येता, कोणूय हांगा रावता, कोणूय धंदो करता, कोण कोणाक हांगा वाली उरलेलो ना. म्हापशांक कोणाचोच कंट्रोल ना, सगळो कंट्रोल काबार जाल्लो आसा. कंट्रोलाच्या भायर म्हापशा पावलेले आसा. कोणूय येता, कोणूय फुटपाथीचेर धंदो करता, आपल्याक जाय थंय उबे रावता, जाय थंय धंदो करता, जाय थंय येता, जाय थंय झोपड्यो घालता. हें चालूच आसा सर्रासपणे, कोणाचेंच लक्ष ना. आनी ताका लागून सगळे म्हाजी रिक्वेस्ट आहा म्हापशेकारांक, बाजार कमिटी आसा, म्हापशेकार आसा, माणकार आसा, सगळ्यांनी हांगा एकवट जावन ह्या हेचेर सोक्षमोक्ष एकदां लावंक जाय. अशी परिस्थिती हाती भायर वतना फुडें मागीर गळ्या कडेन पावना फुडें तें प्रकरण हातीन घेवन फायदो कांयच ना आनी तेन्ना आमच्या हातीन कांय उरचें ना. अशी परिस्थिती आहा. सगळी बाजारपेठ सोंपलेली आहा. हांगा कोणाक 12 दिसां बोणी सुद्दां जायना अशे वेपाऱ्यांचे हाल आसा. हांगा टॅक्सीकार बाबडे ह्या घाणीन रावन ते धंदो करता, तेंची परिस्थिती पोटा पाण्याक लागून तांकांय धंदो करचो पडटा, तेंची वायट परिस्थिती आहा. तशेंच हांगा भेलपुरी गाडी ह्या घाणीन रावन ते धंदो करता आनी ते लोक कशे खाता, कितें करता म्हाका कांयच समजना. आतां हें जर पयशे हें संडासाचें पाणी कायम व्हांवता पळय, 12 म्हयने हांगा लिकेज आहाय पळय, सगळें पाणी व्हांवत आहा आनी तेतूनसून हांगा लोकांक रोगराई पसरपाचो मोठो संभव आहा आनी हेतून डेंगू जावपाचें हें प्रसार पळय. उंदीर कशें उंदराचे फोटो काडे पळय, उंदीर कशें भोंवता पळय, दिसाचे उंदीर सारके रासरोसपणे हांगा भोंवता आनी कुत्रे माजरां सगळीं ही गार्बेज उस्कितात. हें म्हापशा शहराच्या तोंडाचेरूच ही गार्बेज सेंटर आसा. मागीर लोक बाजारांत भितून वयतलो कसो, हें पळयनाच फुडें लोक परतो सरता. मॅडम आतां हे भेलपुरीवाले गाडे हांगासर आहा, ह्या घाणीन पळय आतां तुमी चेअरपर्सन आसच्या पयलीं हांगासर जे गाडे आसलेले ते आमचो चीफ ऑफिसर अमितेश सर तेणी हांकां सगळ्यांक इलिगल म्हणून काडलेले हांगासले आनी तांकां मागीर फुडें जागो दिलेलो. आतां परते हांगा 2 हाडल्यात आनी पानकाड शॉपा कडेन एक, तशेंच सेंट्रल बँके फुडें काडलेले आहा. हे आतां सारकें घाणीन आहा मॅडम पळय. आतां हांकां एकूच जागो दिवपाक तेवढ्यान फुडेंच थंयसर जागो दिल्ले म्हणजे तेंचे
बाकीचे त्यांचे डॉक्युमेंट्स आसा काय ना पळोवपा खातीर आनी त्याच्या खातीर तांकां ते काडलेले. मागीर जेन्ना ऑफिशियली जेंचे आसा तांकां ते परत दिवचे अशें म्हणून जेन्ना मागणी येयली तर आफ्टर डॉक्युमेंटेशन तेंचे जे कळ्ळे दे आर रजिस्टर्ड. मग तांकां आमी ते करूं आड येवं शकना आसा ते कडेन बाकीच्यांक सगळ्यांक जे न्यूली असले तांकां बाकीचे कडेन आमी ते केल्ले असले. आनी बाकी ह्या जर कचऱ्याचो जर इश्यू जर तुमी म्हणटा आतां पावसा खातीर आमी म्हाका दिसता कंटिन्यूस तेचेर वॉच दवरून आसा. आनी ह्या पॉयंटार नॉट ओन्ली द लोकल पीपल म्हाका दिसता आजूबाजूचे सगळे भायलेचूर येवन ह्या पॉयंटार हांगा कचरो उडप सतत चालू आसा. आनी म्हाका दिसता बऱ्याच वेळा आमी हांगासर सर्वे केल्लो आसलो, ड्रायव केल्लो आसलो आनी जे कोण हाडून उडयता तांकां म्हाका दिसता आमी फायन मारून हे केल्ले आसा. आनी कुशीक हांगासर जे बाकीचे शॉपकिपर्स आसा किंवा हॉटेलर्स आसा तांकां सुद्दां सांगलेलें आसा की हांगासर जर आमकां जे निदर्शनाक जर येयले तेचेर आमी कडक कारवाई करतले. त्या पद्दतीन आमी चालूय दवरलेले आसा. पण डे टू डे पळयला जाल्यार विदीन 2 hours हांगासर हांगची गाडी क्लीन करून वयता म्हणसर परत थंयसर तो हीप एंड हीप हांगासर जाता. तेचेर आमी आतां सद्या आमचे त्याच डिस्कशनान आसा. काल सुद्दां एक आमी थ्रू म्युनिसिपालिटी ऑर थ्रू अंडर CSR हांगासर हो गार्बेज पॉयंट आसा तो कन्वर्ट करून ब्युटिफिकेशनाक दिवपाचे निर्णय घेतलो. दॅट प्रोसेस इज गोईंग ऑन. सो बेगीतल्या बेगीन हो गार्बेज पॉयंट काडून थंयसर क्लिनिनेस येवन तो पॉयंट चेंज करपाचे ते प्रोसेस अजूनही चालू आसा ते. आणि म्हाका असं काल डिस्कशन जालें आनी आज हो प्रॉब्लेम जाला तो अति विगरसली म्हणटा आमच्या हांगासर दृश्टीक हांगा पडलेलो आसा. खरेंच खूब गरजेचें आसा. तितल्यान जवळतल्या तितून जाता तितले बेगीन आमी ते हे करपाचें करता. आतां जो वास मारता घाणी मारता न्हू तेन्ना तुमकां कळ्ळें हांगासर ते आतां कोण राव भितर हे आतां 2-3 दीस जाले आमकां वास येता. वास येता आतां जेवन येयल्लो म्हाका तो फ्रेंड मारले मग थंय कोण तरी मेळ्ळा आपल्या काय जाणट्यान सांगलें मगलो तो थंय घाण उडोवंक वयता बाटल्यो खाली बाराच्यो. हांवें म्हटलें मातशें वचून पळय रे हांव म्हटलें स्लीप जावन पडोंक हांव जाणटो मनीस थंय वचून आरे मला ताका कितें पडलें कितें मागीर हांवें पुलिसाक 100 डायल केलें म्हाका कळना मोबायलाचेर 100 परत 1 जावपाक. इतल्यान महेश राणे येयले. महेश राणे येयलो पळय महेश राणे म्हटल्यार अशें जाला तो कसो जातो भितून गेलो पळयलें ताका कितें पडलें म्हणल्यार येदे हात जाला. मागीर तो तेंच्यांनी तुका फोन मारलो परत पुलिसीक फोन मारलो रिपोर्टरांक हांगा पळयलें. आतां तुमकां काय त्रास जायना सगळो घाणीचो आतां हेज्या पयलीं तर घाणी हांगा पडलेली आहा न्हू हेज्या पयलीं घाण पडली आमी तेवटेन गाडी लायना चाले तुमकां त्रास जायना रे ह्या घाणीचो आतां तर वास जाता. आमी खूब जाणांक म्युनिसिपालिटीचे कोणी येता तितल्याकूय सांगून पळयलें. आमी हांगा पोट भरूंक रावता आमचे गोंयचे स्थानीक खाते बी आमकां पोट भरपाक सपोर्ट करता. हांगा कशें कोण भायलो येयलो तो थंयसर पायप लायले थंय मुतलो कितें हॉटेलाची आनी खंयचे कितें कचरो कोयर कचरो कुडा कचरो कितें घाण आसता पळय ती हांगा हाडून रयता. दुसरी गजाल हे पळय कोण भीक मागंक गे सगळे हांगासर आहात पळय हांगासर येयल्यात पळय नाकाल्ले थंय बसतात ते थंयसर पळय ते फक्त आपले डायनिंग टेबल कशे सोराच्यो बाटल्यो घेवन बसतात आनी सगळे भिकारी थंय आसतात पिवपाकूच फक्त. ही खूब केल्या आनी सगळे मेन त्रास जाला कित्याक मेन म्हणजे ते घाटी बिटी पळय कसलो रोग घेवन येयल्ले आसता ते थंय पिवंक बसतात सोसूंक नजो आनी वयल्यान ते लोकांक गाळी सोदतात. ती घाटी बायलांय आसता सूर मारूंक ते आसतात आनी 26 वाजता ते गटारान ते कितें करता. दुसरी गजाल ते गटारान भरलो की कोणी कोयर हाडून उडयलो कितें सरयेन बडयेन ते धवळून तितूंतले झाकान घालून ते आनी खंय व्हरून विकताले. बाकीचे ते मागीर तशें धवळे की आख्ख्या ते म्हापशेच्या आख्ख्या रस्त्याक तो कोयर येता. हेचेर आमी कितले फाटी सांगले पूण कोण आमचें आयकना. आमचें कित्याक आयकतले राज्य तेंच्यांनी कितें तरी बरें आमचे नगरसेवक कोण आहा म्हापशेचो आजांक आनी खंयचो आजांक कोण आसा तेणी हेचेर मातशी एक्शन घेवंक जाय आनी ते सगळें बरें करूंक जाय. हांगा तर आनी वयल्यान ते कचरो उडयता पळय ताका एक तर बरें व्हडलें बॉक्स पयलीं थंय बांदलेलें कंपाउंड हें आसलें खोको आसलो टाकी आसली जर गुड्यांनी बांदलेली तशीच तर ती टाकी घडयत जाल्यार ते टाकयेन कोण उडयत न्हू. तो कचरो हांगा थंय म्हापशेच्या बाजारांत पर्यंत चलोन पावचो ना. ताका लागून हांव एक रिक्वेस्ट म्हणटा म्युनिसिपालिटीन तेचेर दखल घेवची जावं हे नगरसेवक कोण आसा तेंच्यांनी आनी ते सगळें बरें करचें. आनी ते भिकारी हांगा येवन बसतात पळय ते पयशे म्हणून कोण पाकिटां मारता आनी कितें मारता ते शेडीन थंय जर कसलोच तेचो उपयोगूच ना म्युनिसिपालिटीक ओगीच बांदून थंय दवरलो बेश्टे कॅप्चर करपाच्या भाशेन. आनी तितून आमकां कसलो कोणाकूच पब्लीक फायदो ना तितून कित्याक कारण ते शेडी कुशी काडून कचरो उडयता. आनी शेडये दार उक्तें आसता ते दार 24 तास उक्तें आसा आनी बंदूय केले जाल्यार ते हाडून कोण ना कोण फोडूनच तितून आनी हे भितर वयतात मागीर हांगा तेकोन हे बेलपुरी पडते हाडले तेंच्यांनी घाणीन पडते ते घाणीतली लोक बेलपुरी खाता ते कितें रोग पिडा जाता पळय तेच्या वासान ते तितून भितून वयता बेलपुरीन मागीर ती आनी टेस्टी लागता तांकां आनी मागीर तो रोग जाता आनी बरी लागता तांकां ती. तेका लागून ते बेलपुरी तांकां पळय कोणाक कमिशनां मेळटा पळय कोण नगरसेवक जावं कोणी पळय हाडून पळय तांकां दवरल्या पयशे मेळटा म्हणून ते हांवें सिस्टीमूच नाल्या म्हापशान कसली सिस्टीम ना. बरी सिस्टीम आसलेली आयज लोकूय बरें म्हणटले बेलपुरीक एक तेवटेन दिल्ले तांकां हांगा हाडपाची गरज नासली. हे सगळे हांगा घाणीन ते लोक बेलपुरी खाता मरे गोवाचो वास घाणीचो वास कोण मुत्ता थंय आनी कितें हाडून वयता कुस्के कितें आनी सगळो हॉटेलांचो आनी खंयचो कचरो जर 8 दिसाचो कुसलो थंय उडयता त्या वासान लोक बेलपुरी हाडटा.
तांकांय म्हणून एक बरी तांकांय म्हणून एक बरी अशी जागा दिवची भेलपुरी आनी तांकां शिफ्ट करचें तांकां जागा दिल्ली फुडें न्हू पयलीं आतां तांकां हांगासर खंयच्या त्या शाण्यान हांगा हाडले तांकां 4 गाड्यांक कितें सुबेज पयशे मेळटा जाल्यार कोण जाणा म्हणून तेंच्यांनी तें करूंक जाय बरें करता जाल्यार आमकांय म्हापशान बरें दिसता न्हू आमचें एकूच म्हापशा अशें आसा की म्हापशान हो डेव्हलपमेंट ना आनी कोणूच कितें बरें करूंक ना ते म्युनिसिपालिटीन कितेंच रिस्क घेयना ह्या रस्त्याक पयर आमी हांगा ह्या रस्त्याक हे व्हणें आहा पळय ताका पयर आमी 8 दीस जाले आनी कुठे हाडून घातले हांगा आनी सकाळीं हांवें हाडल्या 3 गोटयो तेणी हाडल्या 2 पोतयो आमी उडयले हांगा आयजूय आमी रिक्षान हाडूंक सोदी शाकारो पूण आमी हाडूंक ना सदां सरकारान रोड टॅक्स घेवपाचो आनी लोकांनी रस्ते करपाचे आनी मोड तोड आहा ती आमी सारकी करपाची गाडयांची रोड टॅक्स ते खातात रोड टॅक्स घेता इतलो आतां आनी आमकां कांय फायदो ना हेचो आनी महेश म्हाका एक सांगात हे आतां गार्बेज आतां हें आहा न्हू कलेक्शन म्हणटा हें कितें एक्चुअली हें हांगा कचरो कोणी उडयता हाडून काय म्युनिसिपालिटीन उडोवंक जाय कचरो हाडून एक्चुली हे म्युनिसिपालिटी ट्रो गेलो म्युनिसिपालिटीचे घे फोटो म्युनिसिपालिटीचो हें हांगा एक्चुली कलेक्शन सेंटर हय पळय हें आतां व्हरपाक येयले ते तांकां भितून केन्ना वचना भितून गार्बेज कितकी भरलेली आहा त्या शेडीन म्हणल्यार हांगा आतां कितें जाता न्हू लोकूय आतां आवडटा हांगासर पळय आतां लोकांकूय संवय जाल्या कित्याक हांगा गार्बेज सेंटर कांय लोकांक दिल्लें तें आनी ताका लागून हें म्युनिसिपालिटीन कित्याक केल्लें की हांगा कलेक्शन सेंटर करून मागीर तांकां व्हरपाक बरें मेळटलें म्हणून तें एक्चुली ओपन केल्लें पण तेजो आतां हांगा दुरुपयोग जाता आनी एक्चुअली ते फायन घालताले पयलीं न्हू हय तेंच्यान हांगा एक्चुअली कॅमेरा घालता ते कांयच करून जाता कॅमेरा एकूय म्हापशाचो चलना म्हापशान आतां खंयसरूच कॅमेरा ना आनी चलत ना घातल्या सुद्दां चलना ते अशी परिस्थिती आहा घातल्या काय नवीन घातले की चलता थोडे दीस आनी ताका लागून हो सगळो प्रॉब्लेम जाला की कोणाचोच कंट्रोल ना हांगा सगळें ढासळलेलें आसा म्हापशां कित्याक कोणाकूच कांय पडलेलें ना सगळ्यांक दिसता कितें सगळें वेवस्थीत चालू आसा सुजलाम सुफलाम अशें लोकांक दिसता आनी ताका लागून कितें आहा हांगा जे निवडणुकी उबे रावता पळय तांकां मतां पडटा तांकां दिसता की मतां पडटा हेजो अर्थ सगळें वेवस्थीत आसा आनी ताका लागून ते खूश आहात राजकारणी सगळे काय करूया आतां ते आतां कितें व्हरता भितून पळयत ना पयर आनी 2 दिसांनी एकदा काडटा तो पुसलो की काडून घेता आतां म्युनिसिपालिटीचो ट्रक गेलो आतां हांगासले आतां कचरो व्हरपाक अरे हो कचरो आतां तुमी हांगा दवरता हाडून ना आं हें कितें कलेक्शन सेंटर तुमचें ना आम्ही गाडी व्हर म्हणून सगळ्यांनी येला आम्ही न्हू रे हरशीं कोणी लोकांनी उडयला कचरो हांगा खबर ना तूं खबर ना कित्याक लोकांक उडोवंक मेळना कचरो हरशीं न्हू पूण हांगा हरशीं कित्याक म्हूण केला तें ते आमकां खबर ना हांगा कोणाचें हें आहा भितर आहा मरे कोण मेल्लो आहा कोण हो पळय संडास पळय बांदला पब्लीक संडास पळय बांदला न्हू तेची टाकी फुटलेली आहा ते सगळे गुवाचे उदीक सगळें हांगासर तेणीन सोडला ते टाकयेंतले खूब फाटी तो पॅच लायता कोण ना पळय तोकूच सोडटा ती टाकी भरलेली आहा ते उदीक गुवाचे सगळे उदीक लोकांच्या पांया बरें चलोन वयता मरे ते संडासान भितून दारात येना तेका कोणूच तांकां इतना तेका आवय बापूय कोणूच ना ह्या सिटीन बाजारान वयता सगळे उदीक